देव बरो दीस दिवं. आयच्या देवाच्या उतरान तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचे पयले वाचप आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आसा आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. तुमच्यान देवाची आनी बरोबर गिरेस्कायेची गुलामां जावं नये. लूक 16 बोल 13b. मोगाळ भाव भयणीनो, नाड बुद्धीच्या मुग्धोमाक दोनी शाबासकी दिता, कित्याक ताणें आपणाक इश्ट करून घेतलेत. जेजू म्हणटा, तुमी गिरेस्त आसात जाल्यार इश्टिनी जोडून घेवंक तुमच्या गिरेस्कायेचो उपयोग करात. अशें केल्यार तुमी उजवाडाची मनशां जातल्यात. दोन दौलत स्वर्गा राज्यांत कांयच उपकारो ना, पूण तेच दोन दौलती वरवीं तुमी गरिबांक मदत केली जाल्यार ताचो फायदो जोडूंक शकतात. दुसरें म्हळ्यार गिरेस्काय देवाचे नदरेन एक उण्या मोलाची वस्त, आनी देवान दिल्ल्या ह्या उण्या मोलाच्या वस्तूंक आमी खात्रेची जाली जाल्यार उंचल्या मोलाच्यो वस्तू आमच्या आधीन केल्यो जातल्यो. आमचे लागीं कसलीय गिरेस्काय आसा जाल्यार ती आमकां देवान दिल्या, ताचो बरो उपयोग करूंक. त्या गिरेस्कायेचे गुलाम आमी जावंक फावना. देवाचे आमी गुलाम जाले जाल्यार आमकां व्हड फायदो आसा. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. आमचे बरोबर देवाचे उतर तुमी नियाळ्ळे म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, कुशाल राव.